कोणूय म्हणटा की एका मनशाच्या फाटल्यान आनी कोण तरी आसता, ती म्हाजी आजी. आपली फॅमिली आपल्या फाटल्यान आसल्यार तो मनीस खंयसरूय पावूं शकता. जॉब सिकर जावच्या परस जॉब क्रिएटर जावप हे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे सपन आयज तरणाटी भुरगीं आपणावून घेवपाक लागिल्लीं आसा आनी हाचें उदाहरण म्हळ्यार बाय समीक्षा सीमे पुरुषकर. एक स्वयंपूर्ण युवा म्हणून वावर करपी आमचे तरणाटे चली. ताचें सदांच सपन आशिल्लें की स्वताच्या पांयार उबें रावप, स्वताच्यो स्किल्स आपणावून घेवन आर्थीक स्वातंत्र्य मेळप. हांव ह्या फिल्डान येवपाक म्हटल्यार म्हाका आवड आशिल्ली की क्रिएटीव कितें कितें बारीक अशें एम्ब्रॉयडरी जावं बारीक बारीक कपड्यांसून कितें कितें डिजायन करपाची आवड म्हटल्यार म्हाज्या आजये कडल्यान. म्हाज्या आजयेन म्हाका सांगलें की बाबा हे कामाक लागतलें तशें ना, आपल्या पांयार उबें रावपाक कितें तरी करपाक जाय म्हणून तूं चल म्हणपाक लागली स्टिचींग करपाक. आणि आयज ताचें हें सपन रेझिंग अँड एक्सप्लोरेटिंग MSME परफॉर्मन्स म्हळ्यारूच रॅम्प हांच्या सहकार्यान ब्रायडल ब्लाउजचे शिवणकाम करून आनी मुखार वचून एक प्रशिक्षक जावन पुराय जाताना आमी पळयता. आमच्या पंचायतीन एक प्रोग्राम जाल्लो असोच एम्ब्रॉयडरीचो कितें तरी. सो हांव थंय जॉयन जालें. सो आमकां एक मॅडम येयल्ली, ती म्हणपाक लागली की आर्टिजन कार्ड म्हणून कितें तरी आसता, तें आमकांय खबर नाशिल्लें पयलीं कितें तें. सो तिणी आमचें आर्टिजन कार्ड केलें आनी तेजो आमी खूब बेनिफीट घेतलो. इवन आमकां ह्या आर्टिजन कार्ड थ्रू आमकां स्टॉल्स बीन अशे मेळटा, इवन प्रोग्राम्स अटेंड करूंक गावता. सो ते करून आतां ते करीत करीत आतां हांव इतल्या हेजेर पावलां की आतां हांवूच क्लासीस घेता रॅम्प प्रोग्रामाक. ह्या शिवणकामांतलो दर एक धागो आत्मविश्वासाचो आनी आत्मनिर्भरतेचो करून ते स्वयंपूर्णतेचो ब्लाउज तयार करता. बोकलेच्या ब्लाउजाची सोबीतकाय आरी काम करून ते लोकांपर्यंत पावयता. आरी काम करताना पाशियस खूप आसप गरजेचो आणि तो पाशियस जेन्झी भुरग्यांमदीं आसा हे दाखोवन दिवपी बाय समीक्षा. आतां तूं आरी वर्काचे एक ब्लाउज करीत जाल्यार तुका ऑलमोस्ट आतां कोण बेश्टी शॉपांचेर जॉबाक आसता आनी खंय जॉबाक आसता, तो एक ब्लाउजाचेर तूं एक म्हयन्याचो पेमेंट हे करूं शकता. कित्याक तुजो हार्डवर्क तितून पूण टायम लागता, पेशन्स जाय. डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हे सदांच मोदीजींचे आत्मनिर्भर भारताचे सपन गोंय स्वयंपूर्ण करीत आसतना एक स्वयंपूर्ण युवा, स्वयंपूर्ण अस्तुऱ्यो हांच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयता. आनी ताकाच लागून बाय समीक्षा सारको युवा वर्ग आयज आत्मनिर्भर जाल्लो आमकां दिसून येता.